येस मॅडम आयज वॉर्ड नंबर 1 खातीर इलेक्शन वोटिंग सुरू आसा तुमी कॅन्डिडेट आसा कसो रिस्पॉन्स आसा बरो फ्रॉम मॉर्निंग टू नाव मॉर्निंग बरें आसलें फास्ट आनी आतां मिड डे म्हणटा मातशें स्लो बट इज अ गुड रिस्पॉन्स. जाणटी तशेंच तरणाटे भायर सरान वोटिंग म्हणजे वोट करता होय सगळीं कितले मेरेन वोटिंग टील 5 o'clock सो आसा बरें काय ना आनी उरलेली आहा तेणी आपले बरे एक घेवन भायर सरोन वोट करपाचें सो सगळें स्मूथ वयता ते वस्तू. येस भाई सध्या हांगासर वॉर्ड नंबर 1 खातीर बायपोल इलेक्शन सुरू आसा कसो रिस्पॉन्स आसा लोकांचो रिस्पॉन्स बरो आहा हांवें आतां सारको फायनल तुका सांगचें म्हणल्यार फिगर अजून खबर ना पूण लोकांनी चड जाणांनी येवन वोटींग केल्लें आहा आनी लोकांक सगळ्यांक मागता तेणी भायर सरान येवन वोटींग आपणाचो रायट सोडूंक उपकारना येवन वोटींग करचें. सकाळच्यान सध्या जितले मेरेन वोटिंग जाल्लें आसा सो जाणटे तशेंच तरणाटे भायर सरले आमकां दिश्टी पळोवपाक मेळटा पळय सगळे तरणाटे यूथ प्लस एल्डरली आहा सगळीं येवन तेणी वोटींग सद्या केल्लो आहा आनी हांव समजता वोटींग सगळे लोक भायर सरतलो. लास्ट टायम बरें वोटींग जाल्लें लास्ट इलेक्शनाक अरावंड आय थिंक इट वॉज अरावंड 90% ऑलमोस्ट जाल्लें लागी 85% कितें जाल्लें लास्ट टायम. सध्या किती पर्संट जाल्ली आहा आतां म्हाका सारकी खबर ना एक्चुअली बट इफ यू गो टू सी आमच्या भायरान बरो रिस्पॉन्स येयला हांव दिसती पडटा. कितले मेरेन हांव 8 ते 5 till after 5 o'clock. थँक्यू Thank you. गुड मॉर्निंग लंबाब सध्या आता वॉर्ड नंबर 1 खातीर इलेक्शन वोटिंग सुरू आसा कसो रिस्पॉन्स आसा रिस्पॉन्स बरो आसा. लोकांचे वोटींग मातशें स्लो जालेलें आहा. वुमन्स आयज वुमन्स डे आयज आमी मनयता सो बायलां सगळीं भायर सरलेलीं आहा एक चेंज पळोवपाक. सो आतां वोटींग स्लो तरी आसा पूण यूथ आतां युथाचें उरलां आतां युथाक कितें जाय तें यूथ भायर सरतले आनी थोडे जाण येयलेले आहा पूण वोटींग तरी स्लो आहा. आतां आमी 5 मेरेन आमी रावतले कित्याक वोटींग आतां ऑलमोस्ट 200 मेरेन पावलेलें आहा आनी 200 मेरेन आनीक जातलें 150 आनीक उरलां वोटींग सॉरी सो त्या परिस्थितीत बरो आहा सद्या. नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक आनी हांव आसा सद्या प्रायमरी स्कूल शिकेरे हांगासर कानोळे शिकेरे हांगासर आनी हांगासर आयज बायपोल इलेक्शन जावपाचें आसा वॉर्ड नंबर 1 खातीर. सो हांगासर सकाळच्यान मतदान सुरू आसा स्मूथ फंक्शनींग चालू आसा. पुलीस प्रशासन तशें अन्य जे अधिकारी आसा ते योग्य आपलें काम करता. तशेंच सकाळच्यान स्लो वोटींग चालू आसा अरावंड 175 नंबर हाच्या वयर वोटींग जाल्लें आसा आनी एकंदरीत सगळ्यांचो बरो रिस्पॉन्स आसा. सो जाणटी आहा तशेंच यंग बी आसा ते सगळे आयज भायर सरिल्ले आसा इलेक्शन वोट करपा खातीर. सो सगळ्यांकडे आपले इलेक्शन कार्ड तशेंच रिसीट आसपाची गरज आसा. सो सद्या तरी हांगासर आमकां गती पळोवंक मेळना तरी सुद्दां स्मूथ फंक्शनींग चालू आसा. सागर वार्ता खातीर हांव गौरेश पेडणेकर कानोळच्यान.